मॅडम आयच्यान कॅजू फेस्टिवल चालू जाता त्या बद्दल सांगात. कॅजू फेस्टिवल कितें तें फाटल्या दिसांनी 4 दिसांक ते तमाशो केलो, बोर्ड बीड लायलो बिलो, कॅजू फेस्टिवल केले, सिंदूर प्रोग्राम थंयच्यान जावंक लागले, ते काडलेशे केले दाखोवपाचे. ते बील मात्र मारपाचे ते मारता. कोट्यांनी पयसो अशे काजू फेस्टिवलाक मोडटा. कित्याक? कसले गरजेक काजीची झाडां इतली मारून काबार केली आसा. केन्ना एक दीस दिसले की 50 झाडां व्हरोन ते काजूची झाडां जंयसर जळोन गेल्या तांकां दिवया, ते त्या काजूकाराक दिवया. तेजी झाडां मेल्या, ल्हानाची व्हड करूंक ताका कितलो त्रास जाला. पयलीं ताणें उदक व्हरोन शिंपलां आसतलें ल्हानाचो व्हड जावपाक. मागीर हळू झाड जशें वाडूंक लागलें ताका उदकाची गरज ना, पूण मागीर आसात न्हू. इतली मेहनत करून तेजी झाडां अख्खी 50 लाखाचो नुकसान, 40 लाखाचें नुकसान अशें म्हणून पेपरार येत आसा. जंगल अख्खे जळोवन काबार केल्लें आसा. अशीं जाणां झाडां काबार जाता. हे फेस्टिवल करून कितें करोडांनी पळोवन तुमकां जाय तशें ओडपाक आनी आजयेचो बोटवो तुमकां मेळोंक जाय म्हणून ही सगळीं नाटकां करता. ही सगळीं नाटकां कित्याक? खरें कपासतात आसा जाल्यार ते शेतकारांक जेंचे काजी जळयल्ली आसा तेंच्या थंयसर तेंच्या जाग्यार आतां तुमकां खबर आहा वाळपय कितले दीस म्हयनो 1.5 म्हयनो काजू अख्ख्योच रानांनी लागलेल्यो झाडां सगळीं काबार गेले. ताकाच लागून ती जनावरां हांगा येवंक लागलीं. थंय कितें तरी बरें करा मरे. फेस्टिवल करचेच आसले आनी कित्याक अभियान वैश्ट कारण नासतना गोंयांत खरें म्हणलें जाल्यार काजूचे फेस्टिवल केन्ना जायनासलेले. आतां हे तमाशे करतात आनी कांय ना, फक्त हो तमाशो. खरें म्हणून जाल्यार न्ही जे शेतकार म्हणजे काजीकारांक जे नुकसान जालां तांकां पयशे दिवपाची गरज आसा. तेंचो पंचनामा करतात आनी तेंचो तलाटी रिपोर्ट मारता आनी तांकां मेळटा कितले तेंचे अशी 50 लाखाचो हिशोब आसता. 4 लाख 4,000 5,000 हे तांकां पयशे. म्हणजे ल्हानाचें व्हड करपाक दुख्ख लागोंक ना. एखाद्या भुरग्याक ल्हानाचो व्हड केलो आनी सडनली तो 20-25 वर्साचो जाल्या उपरांत मेलो, म्हणजे तो जेन्ना जोडपाचो जाता तेन्ना मेलो जाल्यार मागीर फायदो कितें? आवय बापायक फायदो कितें? तशें ते रानांतले आसा ते पयलीं पळोवपाक जाय. हे फेस्टिवलाचे पयशे काडटा. खरें म्हणजे जाल्यार व्हडले होलसेलवाले आहा तेंचे कडेन पयशे काडून तांकां प्रोग्राम हो करपाक लावंक जाय, तांकां करूंक लावंक जाय आनी तांकां हाडून हजरांनी तांकां झाडां दिवपाक जाय. तांकां व्हरोन थंय रानांनी तांकां झाडां पावोवपाक जाय. तेंची बंदोबस्त करपाक जाय. ते करिना. फेस्टिवल करता आपल्या पोटाक आपल्या बॅगाक. मॅडम आमी पळयता की गोंयान बिनबादल बरसात केन्नाय खंयच्याय म्हयन्यान पळोवन पावस पडटा, पूण पीक अशें कशें जातालें जेन्ना हे पावस केन्नाय पडटा जाल्यार? कितें आसा ना, पावस केन्नाय पडटा. पोल्युशन, दुसरें आमची झाडां उरूंक ना. जे जावपाक जाय तें जायना. दुशीत हवा असल्या कारणान कितें तरी जाल्या उपरांत वादळाची कितें जाल्यार केन्नाय पावस पडटा केन्नाय कितें. हेचो अर्थ आमी शेतकऱ्यांक जावं ह्या रानांतल्या काजीकारांक त्रास करपाचो ना. सरकाराचें काम आसता की आमी सगळ्यांक वांगडा घेवन कशें करपाचें. तडफडकारा पळयला रमेश आमचो सभापती लोकांक गांवांनी भोंवन कोणाचें घर मोडल्या, भिंत क्रॅक जाला जाल्यार ती घरां बांदून दिवपाची कामां तो करता. म्हाका सांग ताका एकट्याकूच हे पयशे मेळटा? बाकीच्या सगळ्यांचे आनी विश्वजीत राणे 4-5 घरां तेणेय बांदून दिल्या ना न्हू. आतां प्रमोद बाब आमचो कितें करता? पयर कितें फावंडेशन मारून गेला. अरे तशेंच ते रानांतले काजीकारांक कितें तरी करून दिया. कितें तरी लोकांक बेनिफीट मेळटा तें करपाक जाय. तें जर तुमी करिना जाल्यार फायदो कितें? ओके, थँक्यू मॅडम.